जेजू पवित्र आत्म्याच्या बळान गलिलयाक परत गेलो आनी ताची किर्ती आख्ख्या देसान गाजली. तो तांच्या देवस्थानांनी शिकोवन दितालो आनी सगोट ताची व्हडवीक सांगतालो. तो नजाऱ्यात आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो आनी आपले सवये प्रमाणे सोनवारा दिसा देवस्थानान गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इसायास भक्तनाराचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक कुसयतना अशें बरयलेलें आसा तें ताका मेळ्ळें. ताणें म्हाका अभिशेक केला देखून सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक पोत्तून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचे मजतीचें वरस कोळीक करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक खोलून ताचे सेवका कडेन परत दिलें आनी बसलो. देवस्थानांनी आसलेले समेस्तांचे दोळे ताचेर लायलेले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, हें शास्त्र लिखीत जें तुमी आतां आयकलां आज तें खरें जालें. आनी समेस्त ताका शाबासकी दिताले आनी ताचे तोंडांतलीं भायर सत्तांनी ती माणकुली उतरां आयकून अजाप जातालीं. वय बाबड्यानो, जो सर्वेस्पराचो आत्मो जेजूचेर आसलो तोच आत्मो आमकां दिला. आमच्या बावतिस्मा दिसा, आमच्या क्रिस्मा दिसा हो पवित्र आत्मा आमकां फावो जाला. ह्या पवित्र आत्म्याच्या बळान जें काम जेजून केलें तें आमी करूंक जाय. आमकां सगळे मिशनरी म्हूण देवान विचून काडल्यात, आमकां मिशनरी म्हूण पाठयल्यात. म्हणटत दर एका क्रिस्तांवाचें काम जेजूक परगटूंक आनी हेंच काम जें जेजून केलें तें फुडें व्हरूंक.